दिसायसो सोम्यान केल्लो आमी संतोष उल्हास पावया हे ख्रिस्ती कुटाम जावन हे येवकरिस्तीक बलिदान भक्तीन देवाक भेटोवया हो दिसायसो सोम्यान केल्लो आमी संतोष उल्हास पावया हे ख्रिस्ती कुटाम जावन हे येवकरिस्तीक बलिदान भक्तीन देवाक भेटोवया सर्वेस्पर देव आमचो रचणार आमी लोक ताचो विसणार सर्वेस्पर देव आमचो रचणार आमी लोक ताचो विसणार पवित्र परजा जावन भावार्थाची उर्बा घेवन बसया जेजू संगीताच्या जेवणा हो दिसायसो सोम्यान केल्लो आमी संतोष उल्हास पावया हे ख्रिस्ती कुटाम जावन हे येवकरिस्तीक बलिदान भक्तीन देवाक भेटोवया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्ते मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो आज सप्टेंबराची 23 तारीख पवित्र सभा वडा दाबाजान सांपियोची परब संभ्रमता तुमकां सुमेस्तांक ह्या संदर्भी सांपियोच्या फेस्ताचे उल्हास हांव पाठयतां आधुनीक काळार आमच्या लोकांक सांपियो एक मेलफंक्त आनी एक देवाचें देणें जेजूच्या सुवार्ते प्रमाणे जियोन आसिसीच्या सान फ्रांसिसाच्या पावलांनी चलोन आपणाक दिल्ली देणी लोकांच्या आत्मीक आनी लौकीक बरेपणा खातीर गळसून तो आज एक महान व्यक्ती जावन आमचे मुखार उबो आसा जायतो लोक बागेबोंत पियोक मान करता ताची मजत मागता आनी ताचे लागीं मागल्ल्यांक कितेंच तो उणें करिना देवान आमकां विंचल्यांत आनी साबार देणयांनी ताणें आमकां नेटयल्यांत ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया आनी देवान आमकां दिल्ली देणी देवा आनी पेल्याच्या मोगांत करसूंक गरजाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमची हर एकल्याची तेसावां हे घडये बागेवंत पाद्रे पियो मरिफात धनिया देवाक आमी भेटोवन दिवया सांगातास आमी पातकी अस्कत सैमाचे म्हणून वळखून घेवन सर आमच्या पातकां खातीर दूख धਰਨ देवा लागचे आनी एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागोवन ह्या भोव पवित्र रितींत फावत परी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बगेबो सदां सांवका मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकृत कर, काकृत कर. सोम्या काकृत कर, काकृत कर. क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, काकृत कर. सोम्या काकृत कर, काकृत कर. सोम्या काकृत कर, काकृत कर. महिमा देवा कुसर्गी, महिमा देवा कुसर्गी, महिमा देवा कुसर्गी. शांती मनशाक संवसारी, शांती मनशाक संवसारी, शांती मनशाक संवसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वागणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकृत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदरा आणि शासनाच्या देवा, तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याजका सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गायांनी नेटोवन ताच्या खुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावाद्वारी तुझ्या अगणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. खरी वडवीक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, बुद्धवंत मनीस आपले जानवायाची बडाय करिना जावं. बळवंत मनीस आपल्या बळाची बडाय करिना जावं. ग्रेस्त मनीस आपले ग्रेस्तकायेची बडाय करिना जावं. बगार जो बडाय करता तो आपल्या
शाणेपणान म्हाका वळखता म्हण आनी हांव सर्वेस्पर पृथ्वेचेर दया आनी नीत आनी प्रामाणीकपण हाडटा म्हण बडाय करूं. कित्याक असले मनीस म्हाका मानवतात, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. तुजो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सदाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. तुज म्हजो देव, तुज म्हजो सोडवोंदार. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पर दयाळ आनी सात्वीक जावन आसा. वाट चुकुल्यांक बूज सांगून सारक्या वाटेर तो हाडता. कालत्यांक नीट वाटांनी तो चलोवन व्हरता आनी तांकां आपलो वाट तो उगडता. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. गलातघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. म्हाका जाल्यार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बाडाय शिवाय हेर खंयचेंय ओडपण लेखचें म्हाका नाका. ताचे मारिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायिल्ले बरी. कित्याक जेजू क्रिस्ता थंय सुनाती उपकार ना, हा सुनाती उपकार ना. उपकारता नवे रसन मात्र. हे नियम पाळटा समेस्त्यांचेर आनी देवाच्या इस्रायल घरांचेर समाधान आनी दया दिवूं. ह्या फुडां कोणी म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय. कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वोवयतां. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा भावा भयणीनो तुमचे सोवें आसूं. आमेन. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. संतोषाचो दीस आयचो, दीस व्हडा संभ्रमाचो. सर्वेस्परान केल्ल्या सरूपकारा अर्गां दिवून गावचो. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया.
सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. सर्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया जाणट्या आनी बुद्धवंतांतावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. होय बापा, तशें करूंक तुवें कुशी व्हेली. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी कोणाक पुतान उगडापें करूंक कुशी व्हेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सरसी, सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक बळ्या आनी खालत्या काळजाचो हांव आनी तुमकां सवकासाय मेळटली. कित्याक म्हजें जूं व्हावोंक ससार, म्हजें वजें हाळू. देवाचे वतर वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततें मोगाळ बाबानो, भयणीनो आनी भागेवंत पाद्रे पियोच्या भक्तिकानो, हांव तुका एक उत्तीम कुरो इनाम जावन दितलो. जनेर 1903 इस्वेच्या सोमिया जेजूच्या आप परगटणेच्या परबे दिसा कापुचीन वर्दीक मॅट दवरल्या 16 वर्सांच्या तरणाट्या फ्रांसेस्को फोर्जिओनेक जेजू क्रिस्तान बसायिल्लें इनाम जून 16, 2002 इस्वेंत पापा बागेवो जुआंव पावलोन ताका सांत पाद्रे पियो म्हणून पासारल्या दिसा प्राप्त जालें. देव आपणाची वडवीक आनी बडाई मनशा कुळाक दाखोवन दिवच्याक ताका जाय जाल्ल्या व्यक्तींक विंचता म्हणलें चिंताप आयच्या ह्या फेस्ताच्या दिसा देवाच्या उतरां मरेफात आमकां लाभता. हर एका मनशाक एका वा आनी एका रितीची वडवीक वा बडाई आसता. जावंक पुरो ती बडाई आपल्या जाणवायेची वा आपल्या देन्याची, आपल्या बळाची वा ग्रेस्तकायेची, आपल्या सोबायेची वा आपल्या वस्तूंची. पूण असली बडाई आपणाक पसंद ना म्हूण सर्वेस्पर देव जेरेमिया प्रवादी मरेफात आमकां सांगता. बगार जो कोण देवाक खरेपणी वळखता आनी तोच देव पृथ्वेचे दया, नीत आनी प्रामाणीकपण हाडटा म्हूण वडवीक उसारता, तसली बडाई देव मानवता. पाद्रे पियो असल्या मोगाळ, मैपासी आनी खाकुळदार देवाक वळखलो आनी त्या देवाची वडवीक आपल्या जिणये मरेपात हेरांक दाखोवन दिवंक शकलो, देखून देव ताचेर मानवलो आनी ताका ताणें वर्तो केलो. सांत पावलो गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या एका विशेष बडायेचो उल्लेख करता. आनी कसली ती बडाय? खुर्साची बडाय. वय कुरिस्तो संकेत लजेचो, नालिसायेचो, अकमानाचो, शिरापाचो मालदिसां पडलोलो सर्वांनी तिरस्कार केल्लो.
पूण सांग पावलो सांगता म्हाका जाल्यार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बडाई शिवाय हेर खंयचेंय वडपण लेखचें म्हाका नाका. ताचे मरेपात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायिल्ले बरी. वैमोगाच्या न्हू बाकी वो पाद्रे पियोच्या जिणयेंत सांग पावलोची ही उतरां कितल्या मापान खरी जाली म्हणलें आमकां. ताका सप्टेंबराच्या 20 तारखेर 1918 इसवेंत लाबुल्ल्या त्या स्तिग्माता मरेफात आमकां समजता. ताका लाबुल्ल्या दैविक अनुभवा वरवीं खावजेल्लो पाद्रे पियो ताच्या दुसऱ्या दिसा ताच्या आत्मीक डिरेक्टर फादर बेनेदेत्तोक अशें बरयता. फादर, ही एक नवी शिक्षा न्हय गे. दैवीक नितीन म्हाका भोगूंक दिल्या. एका हप्त्यान फादर बेनेदेत्तो आपल्या आत्मीक पुताक अशी जाप दिता. तुजे थंय आतां कितें घडटा गी तें मोगाचो परिणाम. ही एक ताळणी सांगातास साल्वासावाचें आपोवणें. तशेंच एके मोहिमेचें उगम. तो तुजे थंय तुज्या कश्टांत सांगाता आसा. आपणाच्याय कश्टां संगी तुज्या गायाचें घडीत तुजो पाशांव परिपूर्ण करता. तुका बलयेन तोपुल्ल्या गायांक तूं उमो दी. हे गायी मोगाची प्रतिज्ञा देखून दादोशी जा. सुवार्तेंत मातेव जेजून आपल्या बापाची वडवीक वा बडाई उलयल्ले विशीं आमकां सांगून दिता. बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया जाणट्या आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो सर्गराजाच्यो संगती तुवें ल्हानांक उगडाप्यो केल्याय. ह्या ल्हाना मदलो एकलो जावंक पावलो पेत्रेचिनांतलो फ्राद पियो. ह्या कापुचीन फ्रादीक सोम्यान विविध देण्यांनी नेटयलो आनी लोकांच्या आत्मीक तशें लावकीक बरेपणा खातीर ताका गळसिलो. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजू ह्या संवसारी आसतना दुर्बळ्या, कश्टांतल्या, वजन भोवयतल्या पिडेस्त बाबा भयणी थंय बिरमोत पावलो आनी तांकां सांगी लागलो, येया म्हजे सरसी आनी हांव तुमकां सुशेग दितलो. हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आनी चिकोन जेजूचेर पातयेनी दवरन ताचें उतर मानून घेवन ताका लागीं जाली. ती सर्वां दादोशी जाली. तांकां सुशेग मेळ्ळो. तांचें वजें हाळू जालें. तांची मोत प्रशांत जाली. तांची पिडा गूण जाली. तांकां भलायकी मेळ्ळी. ताचो सांगात तांकां स्वादीक आनी रुचीक लागलो. भूक थांबली, तान निवली, समाधान पाटी मेळ्ळें, मेल्ले जिवंत जाले, कडकार नितळ जाले, देंवसार फळून दावले. आतां पांयांक बोळ मेळ्ळें, आकलास आकांत कावजी आनी बेंबिरांत सक्कड नपयस जालें. पाद्रे पियो जेजूच्या तिदोड्या मिसावांत संपूर्ण तरांनी वांटेली जालो आनी ताच्या आनी आमच्या काळाच्या लोकांक एक मजतदार जावंक पावलो. कुमसारींत आनी आल्तारीर ताणें केल्लो वावर सबारांच्या जिणयेंत जावंक पावलो वोडयेक आदार. 50 वर्सां जेजू क्रिस्ताचे गाय आपल्या कुडीर वावोवन सोंसणीकायेन जियेलो मोगाचो मार्तीर. जेजूचो आनी मोरयेचो मोग करून हेरांकी मोग करूंक शिकयिल्लो अप्रतीम गुरू. पिडेस्तान थंय हुस्को दाखोवन तांचे पासत विनती करून बरी भलायकी जोड दिल्लो अत्मीक वयस. पातक म्हणल्या आत्म्याच्या पिडेतावन लोकांक सुटका दिवंक
दिसाची साबार वरां कुमसरेंत करसिल्लो सादो याजाक. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पाद्रे पियोनू ताच्या जिणयेंत प्रत्येक जावन ताच्या काळजांत 3 संगतींक विशेष जागो दिल्लो आसा. आनी ह्यो 3 संगती जावन आसात. पयलें पवित्र एवकरिस्त, दुसऱ्यान बागेवंत आंवका मोरी आनी तिसऱ्यान पवित्र सभा. पाद्रे पियो मिसा खातीर जियेलो आनी मिसा वरवीं जियेलो. पवित्र एवकरिस्ताका सकत आनी खाण जावंक पावलें. ताच्या कश्टांच्या मिसावांत पातकांच्या साल्वासभा खातीर ताणें भेटोवचें आसलें. ताणें भेटोवच्या पवित्र बलिदानांत भाग घेतल्यांची मनां सोम्यांतय आकर्शीत करतालीं आनी तांचे थंय भक्तीपण उमाळून येतालें. क्रिस्ताची कूड ताच्या अपोस्तोलीक वावराक जावंक पावली उमाळची झर आनी ताच्या अंतरीक जिणयेचें केंद्र. मोरयेची भक्त आनी मोग पाद्रे पियेच्या जिणयेचो प्रमुख वांटो जावन आसलो म्हळ्यार कांय सूख जावची ना. ताणें सांगचें आसलें, सगळ्या संवसाराच्या सर्व पातक्यांक मोरयेचो मोग करूंक आपोवणें दिवच्यांक म्हाका एक बळादीक ताळो आसूंक हांव आशेतां. ताच्या आत्मीक भुरग्यांक ताणें दिल्लो संदेश, मोरयेचो मोग करा, तुमच्या काळजाक आंवकार मोरी मार्गदर्शन दिवं दी, ती तुमकां वाट दाखोवचें नेकेत्र जावं दी, सदांच तेर्स म्हणा. पाद्रे पियो मोरच्या 2 दिसां पयलें एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, फादर, तुमी आमकां कसली सलाह दितात? हाका जाप दिवन पाद्रे पियोन सांगलें, मोरयेचो मोग करा, हेरांकी तिचो मोग करूंक शिकया. तेर्स करा आनी सदांच करा आनी केन्ना साध्य आसा तेन्ना तेर्स करा. पवित्र सभा आमची आवय म्हूण वळखलो पाद्रे पियो तिचे थंय वर्तो मान, विधेयपण आनी मोग दाखयता. पवित्र सभा संवसारांत देवाच्या हजारपणाचो गुर्त आनी हो गुर्त हेरांक क्रिस्ताक दाखयता. पवित्र सभेच्या शिकवणेक खेदेंकच तो आड गेल्लो ना. पवित्र सभेच्या वडिलांतय ताका वर्तो अभिमान आनी मोग आसलो. ताचें एक उतर जावन आसलें, पवित्र सभा आमची आवय जाल्ले वरवीं तिणें एक थापड दिल्यारी तिचो मोग करा. मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आज आमी बागेवंत पियोक मान करून ताची परब संभ्रमतना देवा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. असलो एक भाग्यवंत मनीस देवाचें देणें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आनी आमी सर्वां सोम्या लागीं मागया. पाद्रे पियोनो आमचे खातीर तो सदांच मागोन आसा. ताणें सांगलें एक उतर आसा, देव म्हाका आपयतना हांव ताका सांगतलो, सोम्या हांव सर्गींच्या दारा लागीं राखून रावतां. म्हज्या हर एका भुरग्यान रिगल्या उपरांत हांव भितर रिगतां. पळय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, न्हय केवल तो ह्या संवसारांत जिवंत आसतना ताणें बरेंपण केलें, बगार ताच्या मरणा उपरांत आनिकी वर्त्या रितीन आजून पर्यंत तो आनिकी बरेंपण करीत आसा. आमचे खातीर सोम्या लागीं तो मागीत आसा. आमी जियोवचो हो काळ आमी बरें करून जाणाव भोव कश्टाचो जावंक पावला आनी असल्या वेळार पाद्रे पियोच्या विनवणेन ह्या पिडेस्त संवसाराक बरी भलायकी मेळच्याक आमी मागया. देवाची वडवीक आनी बडाई संवसाराक कळीत केल्लो भाग्यवंत पियो आमकांय खुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताचो मोग करूंक शिकोवं दी. पवित्र एवकरिस्तांतय भाग्यवंत आंवका मोरयेंतय पवित्र सभेंतय मोग दवरलो आमचो मोगाचो सांत, आमचो मजतदार. आमी पवित्र सभेंतय भाग्यवंत आंवका मोरयेंतय आनी प्रत्येक जावन पवित्र एवकरिस्तांतय मान,
मोग आनी भक्त दाखोवंक कुमोग करूं. शांतीपणाचो उत्तीम कुरो आपणाची इनाम करून घेतलो आमचो पाद्रे पियो आमा पासो सदांच देवा लागीं विनंती करूं म्हूण आमी मागया. आमेन. उबे रावन आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भे समवलो आमकां मरयेतां जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गाक सोडलो सर पदवेदरा देवाच्या उजव्या बसला थंय तांची बी आनी मेल्ल्यांची मुनशिपी करून घेतलो सतमंता पवित्रात्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे भक्षाणे कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. मागा बरवसो दवरा म्हणून पाद्री पियोन आमकां सांगल्लें आसा. त्याच भावार्थान सर आमची मागणी आनी ते सभा बापाक आमी भेटोवन दिवया. दयाळा बापा तुजो पूत जेजू क्रिस्त वैजांचो वैज जावन आसा ताचें मस्तक जावन आसच्या पवित्र सभे मुखांत आमचो आत्मीक वैज जाल्ल्या आमच्या पापा सैबा खातीर आमी अर्गां दिता. तांकां आनी तांच्या हाता कालवावरच्या सर माणयारांक आनी रेलिजियसांक राख आनी सांबाळ आमच्यो आत्मीक पेकवण्या खातीर ती वावरतना आमच्या आनी मागण्या आनी सहकाराद्वारी आनीकी तांकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा तूं वर्तो आनी बुदवंत वैज कित्याक ह्या बुयंत आलो पालो पाळां फळां सगळीं मनशा कुळाच्या भलायके खातीर तुवें उत्पन्न केल्याय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या प्रकृतीचो तशें तुज्या रचनेचो मोग आनी पोस करूंक आमकां बरें काळीज दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा सर संवसारी वैजां खातीर आमी मागता. तांच्या सेवे खातीर आमी मान दिता कित्याक तांकां जाणवाय तुजे तावन आयिल्ली आनी त्या जाणवायेक लागून ते नावाडदीक जाल्यात. तांकां मेळच्या जाणवायेचो तांणी दुरुपयोग करिना जावच्याक बरें मन तांचे थंय रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा मागता आमी दुडू स्वार्थ नांव माना खातीर सेवा करतेल्या वैजां खातीर मनशांनी देवाच्या वर्त्या कृत्या वरवीं नांव जोडचे खातीर तुवें तांकां गिन्यान आनी पदवी दिल्याय आसता. मोगाळ उलोवण्या वरवीं बऱ्या मनान पिडेस्तांची सेवा करूंक तांकां कृपा दी. पिडेस्तांची सेवा करतेल्या सर नर्सांक आनी दाक्तेरांक तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती हजर आशिल्ल्या सर भावार्थ्यांचेर आनी घरांत कुटुंबा संगी ह्या बलिदानान पात्र घेवच्या सोमेस्तांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वोत. तुजें उतरच आमकां भलायकी दिता. तें उतर आमी खावन तुज्या मोगान वाडाशें कर. हें बाग फावो केल्ल्या आमच्या कापुजीन याजकांक तुज्या भक्तां साप पाद्र पियो मारिफात तांणी करची सर मिसावां आशिर्वादीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकडी बस सर आमच्या कस्की त्या सावां खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन पाद्री पियोच्या सर भक्तिका खातीर आमी मागता. विविध तेसांक घेवन हर एका बुधवाराच्या दिसा हांगासर येतात. फेस्ता परबे नोबेना वेळार व्हडा संख्यान हजर जावन तांची मागणी ती पाद्री पियो मरिपात बापाक भेटोवन दितात.
ह्या फेस्ताच्या दिसा पगेवन पाद्री पियो आम्हा सर्वांची मागणी सुमयाक भेटोवन दिवन दी आनी आमकां गरज आसचें सर बरेंपण आत्मीक तशें लौकीक बरेंपण तो आमकां लाबोवन दी अशें आमची जिणी ह्या संवसारांत संतोशाची मोगाची जावं दी. मोगाळा बापा पाद्री पियोच्या मजतीन आमी उसारली सर मागणी तूं दया कर मानून घे आनी तुका कितें बरें दिसता तें तूं आमकां फोव कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. हाडून आयल्या बापा काणिको ओपून दिता तुका आमी त्यो वावरासो गुतमोगासो जावं त्यो तुका मानवोंच्यो उंडो वायन दयेन गे बापा बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या पोस भुरग्यांक तुज्या जेवणान सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या उंडो वायन दयेन गे बापा बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या पोस भुरग्यांक तुज्या जेवणान सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपूय सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा तुज्या सेवका सांपी असो उगडास काडून आमी दाणां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावोवं या आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुज्या संतां भक्तां सगळें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकूट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकपट आयताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी सांतां भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजी स्तुती एका ताळयान गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी
संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोतो दरबारांचो सर्वेस पोतो सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेन ती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्या एक खाशा परसा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bobart to so good, forgot too young. So me, Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो ताच्या अनंतभरीतपण जिवंतपणाचो आनी सर्गा सडण्यास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता छे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्म आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बागेवंत आमकां मुरयेच्या बागेवं झुजे तिच्या पतीच्या तुज्या बागेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या बागेवंत पाद्रे पियोच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्याच्या आयजान आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फोव कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापाच्या आनी पेद्रो पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबरतान आनी प्रिती मोगान तीर कर
तुझे बुजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेला सुमेस्तां मैपासां तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणां दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाची वडवीक आनी बडाई उलोवच्याक देवान आमकां विसून काडल्यांत आनी आमी ताच्या मोगांत एक जावन जियेजय म्हूण तूं कशी व्हरता. ही कृपा जोडून घेवंक सुमयान शिकयलें तें मागणें आमकां उपकारून दी. सांगाता आमी सुमयान शिकयलें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळमेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगूर जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानात उतरा म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा होगळाप जावं तुका उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानात उतरा म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा होगळाप जावं तुका मासारतान तुज्या पोसलाय सर्गी गाणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन मोजे सोबयलाय दैवीक सांगात तुजो दिलाय आत्मीक आधार फावो केलाय कुरपेशीवर मोजेर वतलाय शाबीत आसरो तूं जालाय उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळानात उतरा म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो अर्गा होगळाप जावं तुका प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सासणीक जिविताच्या खानान तुवें आमकां दोशी केल्याय सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या बाबा भयणीचे सेवेन जिवान सारूंक कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मोगाळ बाबा भयणीनो आनी पाद्री पियोच्या सर्व भक्तिकानो तुमकां आमी संतान प्रायरीचे सर कपोचिन प्राद भाव भागेवंत पाद्रे पियोच्या पेस्ताचे परबी पटयता तुमचे खातीर दिसपडते आमी आमच्या मागण्यांत उडास दवरता आनी तुमच्या सर्व त्या समा खातीर आमी मागता भागेवंत पाद्रे पियो देवाचे देणे तुमच्याय जिवितांत एक अजाप करून दी आनी तुमी आशिल्ले आनी ताचे लागीं तुमी मागचे सक्कड तो तुमकां देवा लागचें जोडून दिवं दी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वेस्प तुमकां आशिर्वाद दिव आनी सांबाळूं आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सांपियोचे दवरले भक्त मांडून घेवन तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मोगाळ सांता पियो बापा म्हज्या सोम्यान म्हाका दिल्या उपकार तुजो हांव वाटयता मजतेर तुज्या पातेता गायिल्ल्या काळजाच्या तूं वैजा दुर्बळ्या बावडांच्या व्हड दायजा दैवीक प्रकाशाच्या येसद्रा नमान तुका पियो बापा गायिल्ल्या काळजाच्या तूं वैजा दुर्बळ्या बावडांच्या व्हड दायजा दैवीक प्रकाशाच्या येसद्रा नमान तुका पियो
बापा मोगाळ पुत्रा सोवे आंक्वार मोरी आशीर्वाद दिवामका बगन सचे तुवेन निरामका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.